थँक्यू सर. आमगेल्या हातून वाज एक बऱ्यांनी बरें काम केले आमगेले गोंयान ते म्हणल्यार जुवारीचे जे इतली 50 वर्सां सावन हे पायप थिंगा आसलोले आनी खुंयच्या मिनिस्टरांनी आनी खुंयच्या एमएलएनी हे काडून जालो ना. ते तुमकां सगळे गोंयकारांक खबर आसतली. थोडे दीस पयलीं आमचे कोर्तालीचे पायप ते जुवारीन दोयऱ्यान सोडून जायते नुस्त्याक फाटल्या दिसांनी मरोन वयर एडीर पडले आनी तेन्ना आमचो सर थिंगा वचून तेणे इन्स्पेक्शन करून तेणे एक उतर दिल्ले सगळे गोंयकारांक हेचेर आपूण एक्शन घेतलो म्हूण आनी ते एक्शन घेयले आनी तेणे तो प्रॉब्लेम सॉल्व केलो आनी इतली वर्सां हे पायप आसलो ते बिचाचेर ते पायप तेणे काडले. इम्पॉर्टंट म्हणलेले हे पायप हे जुवारीचे हे पायपान भितरसून इंकून जायते पॉयझन कसले ते दोयऱ्यान वयताले आनी नुस्त्या मोताले आनी कित्याक मोताले ते आमकां खबर नासली. आतां हे नुस्तें आमी सगळे गोंयकार आमी खाताले. आतां हे नुस्त्याक आमकां खावपाक भिरांत ना कित्याक हे आमचे हातून वाजान हे प्रॉब्लेम सॉल्व केल्या. कितें आहा आतां आमच्या गोंयान जो मनीस कोण बरें काम करता तेका आमी एप्रिशिएट करपाचे आमची ड्युटी जावन आहा. आमचे एक तेका असले बरे भाशेन काम करप एक बरी आमच्या गोंयान आमचे सगळे गोंयकारांनी एका असले मनशांक वयर काडूंक जाय आनी हे भाशेन सगळे म्हजो एक हे आहा डिमांड आहा हे भाशेन ह्या आमच्या सरान हातून वाचान हे भाशेन काम केलां. हे भाशेन सगळे आमच्या गोंयान मिनिस्टर वा एमएलए वा सीएम आहा तेणी तर हे भाशेन आमकां तर एक बरें डिसिजन घेवन हे भाशेन एक्शन घेवप एक बरें आमच्या गोंयकारांक सगळ्यांक एक खुशालकाय. थँक्यू सर तुका तुवें हे भाशेन आमकां गोंयकारांक एक बरें तुजें डिसिजन घेवन तुवें आमकां एक हेल्थी आनी बरें नुस्त्याक आमकां आतां सगळे गोंयकारांक आमकां मेळटलें देखून. थँक्यू. थँक्यू व्हेरी मच. हांव पयलीं सदर आमच्या लागीं फेर्नांडीस आनी ताचे सगळे टिमीक हांव कालदान देव बरें करूंक ना कित्याक मुद्दम ते हांगासर एक दीश करपाक हांगा आयले ताका लागून हांव कालदान तांकां देव बरें करूंक ना. पूण जें म्हणजे लागीं कितें जाता हांव सदांच हांव करपाक आनी हांवें पयलीं सांगलेलें जेन्ना आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन जायते हांव म्हणना एमएलए म्हणना मिनिस्टर जावन गेले सगळे कितें एमएलए जाता तितले मिनिस्टर जावन गेले तर इतली वर्सां ही जे पायप जे आसले ते इतली वर्सां नुस्तें मरतालें अशें चाललेलें. पूण आयज म्हाका एक उमेद दिसली आनी तुमी म्हाका एक उमेद हाडली ताका लागून तुमकां हांव कालदान देव बरें करता आनी म्हजे लागीं कितें सदां कितें जाता ते भाशेन हांव करतलो आनी केन्नाय म्हजे हांव धाकटो मनीस तरी आसना म्हजे सायड तुमकां केन्ना कितें हेल्प जाय हांव सदां तुमचे बरें आसतलो. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू सर.